कुंकळ्ळी उद्देगीक वाठारांतल्यान वचपी साळावली कालव्याचे देगेर अतिक्रमित मालमत्तेचेर WRD आनी थळाव्यां मदीं झूज पेटलें। थळाव्यांचे परवानगी बगर खाजगी मालमत्तेत मार्किंग केल्ल्यान वातावरण बरेंच तापट जालां। कालव्या लागसार आशिल्ल्या WRD मालमत्तेचेर थळाव्या लोकांनी अतिक्रमण केलां अशें WRD कार्यालयांत सांगतात। थळाव्यांनी कितली जमीन अतिक्रमण केल्या ते पळोवपा खातीर तांणी जमनीचें डिजिटल मापन सुरू केलां। थळावे WRD अधिकाऱ्यांक सर्वेक्षण करपाक दिनात। जमीन ही खाजगी मालमत्ता जाची कागदपत्रां आमचे कडेन आसात, थळाव्यांचें म्हणणें। हो मुद्दो घेवन शेवटाक फुर्योज जाल्ले थळावे रस्त्यार देवले। चल फर्स्ट म्हटल्यार एक लँड एक्वायर जेन्ना जाता न्ही तेन्ना त्या ओनराची परमिशन जाय आसता की लँड एक्वायर करपा आमी येता म्हणून आनी गव्हर्मेंटा कडेन कंपन्सेशन मेळटा। पूण खंय पळोवपाक गेले जाल्यार गव्हर्मेंट हांगा फॉल्टी मेळटा आमकां, कित्याक म्हळ्यार गव्हर्मेंटान तांकां नोटीसय दिली ना, कांय संवय जाली ना। एक सांगप आसता, बऱ्या भशेन उलोवप आसता न्ही। हो लॉ आनी कायदो आमी एक सामान्य मनशा खातीर जेन्ना करतात न्ही तेन्ना सामान्य मनशाक घेवनूच फुडें सरपा आसता। तें आमकां दिसून येता की हांगा तर पॉसिबलच जालें ना, हांगा कोणाक कांय विचारलेंय ना, कांय ना। कितें म्हणटा ती तानाशाही आनी दादागिरी जाल्ली आसा ह्या गांवांत जेन्ना आमी पळयता। इवन दो जेन्नाय ऑफिशियली आमी ऑफिसान वचून विचारलें कितेंय जालें काय म्हणून, तांचे म्हऱ्यान कांय आन्सर्स ना। लिगल मॅटरांनी आमी वचून विचारलें डॉक्युमेंटेशन घेवन, सर्वे टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगानूय विचारलें आमी, कित्याक म्हळ्यार हे डॉक्युमेंट नासतना कशी काम जाता। तेन्ना त्या बरोबर पळय सर, सॅटलायटीचेर कोण दुसरो मनीस बसना, सॅटलायटीचेर एक मनीस आसता आनी तांगेल्या डिपार्टमेंटाचो आसता जो सगळे पळयता। सॅटलायट म्हणल्यार बेश्टी सिंपल ऑपरेट कांय जायना। सो हाजेर आमकां कळून येता की तांगे ऑफिशियलांतलेच कोण तरी लोक आसा आनी ते आसा तें काम करता, तांकांय खंयचोय तरी प्रेशर आसतलो। सो आमी ताजेर उलोवपा नाकासतना हें उलोवया की गांवची लोकांक कशी हेल्प जातली आनी आमी कशी भशेन तांकां हें स्टॉप करपा शकतले रायट अवे रायट नाव। एक विचारलें थिंग आमकां सोरगडा घरा कडेन जाले, एक्झिक्युटीव इंजिनियर कोणाला सर्वेयर आशिल्लो आनी कोण एकटो आशिल्लो, लोबो काय कोण सर्वेयर दिसता म्हाका तो आसलो। तुमगे बाबा आमगे लोक तुगे आयकोपा नात, ते रागार जाल्ले आसात। तेंगे जमीन तेंगे घरां दुर्गां ही मोडून वयता। धाडलेले म्हणे हांवें बाबा तुवें आमकां कांय सांगिल्लें ना, कांय ना, आमकां पेपर आहा आमगे जाग्याचे, कॅनला ऑलरेडी सेट सोडलो आहा, तें सोडून तुमी आनी केसो एक्वायर कोताय, लँड एक्वायर कोताय काय म्हळ्यार ना, आमगे ऑलरेडी पास जाला, आमी मार्किंग कोताय म्हणपा। सो हांवें म्हळ्यार आमकां कित्याक सांगिल्लें ना, ऑर्डर कित्याक येयलें तें आमकां कोणा खबरूच ना वाड्यार, आनी तुमी आमगे ऑलरेडी 10-15 मिटर जाग घेताय आनी आमी कितें करपाचें। आतां मारूं येयलो तो मनीस म्हाका म्हणटा म्हगे हॉलां भितर डायनींग टेबला सकयल खंय हातोर घालपा दी आनी कितें आहा तें मागीर उलय। सो हांवें मागीर तेका चल म्हणटरी तेणें कोणा इंजिनियरा धाड म्हणून सांगिल्लें। इंजिनियरा फोन मारलो, इंजिनियर म्हाका म्हणटा तुगे खंय हातोर घालून घे आनी मागीर कितें आहा तें आमी मुखार उलया खंय। सो आज सद्या हांवें म्हगे हॉलां हातोर घालून घेवपाचो आनी मागीर वचोन तांकां झगडी करपाक काय म्हळ्यार आमगे नांव जाग्याचेर नांव सगळें आहा। हे पयर येयले न्ही आमगे दुर्गा भितर चुनो घाल म्हणपा लागले। हांवें तांकां दिसतालें चुनो कित्याक घालताय काय म्हूण, आमी बाबा कॅनला सर्वे करताय म्हणपा। हांवें म्हळें आमगे जागे म्हणून आमी बडो घालून घेतला न्ही, तुमी भितर कशें पावले ते मागीर तुमी झगड्या म्हणपा लागलो म्हाका आनी गेलो। सांगता आतां आमी कितें म्हणटाय, आमगे जाग्या भितर तुमी हें चुनो घाल हें घाल म्हणटाय ते आमगे जाग्यार तुमी पावली कशी। सध्या हो सर्वे बंद केल्लो आसा। अचकीत इतल्या वर्सांनी WRD विभाग लोकांच्या मालमत्तेत येवंक शकना, कुंकळ्ळेच्या आमदाराचें म्हणणें। गेल्या फावटान WRD येयले आनी तेमी सोर गायले, हातोर गायले आनी पोल गायले। सो वी हॅव आस्क्ड देम, द पीपल देर आर एजिटेटेड। कालच्या दिसाक आमी तांकां सांगलां की वॉट एवर पेपर वर्क दे हॅव, we have to show the government that this does not belong to the WRD. That is what the people's decision was. So कालच्या दिसाक आमचे थिंगाचे काउन्सिलर बाब लक्ष्मण, दुसरे थिंगाचे सगळे वडील आमी एकठांय जावन इंजिनियराक सांगलेलें आहा की खास करून सारकी हे सर्वे जावपाक यू कॅनॉट एनक्रोच इन टू पिपल्स प्रॉपर्टी। सो वॉट एवर सोल्युशन वील हॅपन, करंटली दिस सर्वे हॅज बीन स्टॉप्ड बिकॉज पीपल फील that it is done not in the interest of the people, and if legal view also has to be taken, we are exploring all these views because the department just can't come after several years and go into people's houses. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर।